देखून जिनेच्या पैनार भाव भयणीनो, आज आमी पळयता आयच्या शुभ वर्तमानांत एम्मावसाच्या वाटेर दोग जाण पैन करून येतात. दोग शीस एका आमी वाचता लुकाच्या वांजलांत आनी हांव सर 26 आनी वळ 13 तो 35 पर्यंत. जेजू एम्माउसाचे वाटेर आनी त्याच दिसा तांचे मदले दोग जण जेरुसलेमांतावन 7 मैला पयस आसलेल्या एम्माउस नांवाचे हळ्ळेक पैन करून वेतले. पैन करून येताले, ते चलोवन वेताले, म्हळ्यार गाडयेर न्ही, स्कुटीर न्ही, या कारार न्ही, या गोड्यार न्ही, गाडवार न्ही. 7 मैलां पयस आसच्या एम्माउसाच्या त्या हळ्ळेक ते पैन करून वेताले, चलोवन वेताले. घडलेल्या सर्व संगती विशान ते एकामेका उलयत आसले. आनी पळया न्ही गी, वरी दोगां जाणां सांगाता मेळ्ळें. आतां तुमी हॉलांत भायर वेताना तुमची गजाली कसले पळया, सांगाता मेळटाना ते सांगाता मेळटाना दोग जाण घडिल्ल्या संगती विशयान ते उलोवनूच वेताले. आनी अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वेत आसतना जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी खंयच्या संगती विशयान ते उलोवन येताले, जेजू विशयान ते उलोवन येताले. जर तर जेजू घडिल्ल्या विशयान ते उलोवंक वचनातले, या दुसरेच विशय ते उलोवन आसले, खंडीत जावन जेजू तांचे मदें गात येतो नासलो. देखून हांवें तुमकां जायते सांगलें, एकलो आसतना जेजू कडेन उलय, हेरां सांगता आसतना जेजू, आनी जेन्ना जेजू विशयान तूं उलयताय, खंयसर दोग वातेक सांगाता मेळटा, थंयसर आसा हांव तांचे मोदें गात. खंयसर दोग वातेक सांगाता मेळटा, थंयसर आसा हांव तांचे मोदें गात. येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो, जिवितांचे भेसावांनी. जेजू लागीं आयलो, जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो आनी तांकां सांगात दिवंक लागलो. तांचे बराबर तो चलोवंक लागलो. मात्र न्ही, पूण तांकां ताची वळख हांकां मेळोंक ना, पूण हांची वळख जेजूक मेळिल्ली. कित्याक ते कोणा विशयान ते उलोवन आसले, जेजू घडिल्ल्या विशयान ते उलोवन आसले. तांकां जेजूची वळख मेळोंक ना. जेन्ना तूं जेजू विशयांत उलयताय, जेजूक तुजी वळख मेळटा. जेन्ना तूं जेजूची स्तुती करताय, जेजूक तुजी वळख मेळटा. जेन्ना तूं जेजूची सेवा करताय, जेजूक तुजी वळख मेळटा. जेन्ना तूं जेजूक उलो करताय, तेन्ना जेजूक तुजी वळख मेळटा. आनी तो लागीं सरलो म्हणटा, जेजू तांकां लागीं सरलो, पूण तांकां वळख मेळोना. तांचे दोळे बांदलेले बरी जाल्ले. तांचे दोळे बांदलेले बरी जाल्ले. कित्याक म्हळ्यार तांची खंत जेजू मेल्ल्या विशयांत. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटालें, मेला वय, फोंड उक्तो आसा वय, जिवन जाला वय, खंय गेला म्हणल्या विशयांत, कितें जाला म्हणल्या विशयांत. तांचे दोळे बांदून आसले, कित्याक बावर्थाचे दोळे तांकां मेळोंक नात, बावर्थाची दिश्ट तांणी जोडूंक ना. जिवंत जेजूची वळख जाता पर्यंत तुजे दोळे बांदून आसात, धांपून आसात. तुका बावर्थाची दिश्ट मेळ्ळ्या की म्हूण पयलें विचार. आज संवसारांत क्रिस्तांव म्हणलो लोक जायतो आसा, तांचे दोळे बांदून आसात. कित्याक क्रिस्तांव वयते पूण जिवंत क्रिस्ताक ते मेळोंक नात, वळखोंक ना, देखून तांचे दोळे बांदून आसात. पूण तुका जिवंत जेजूची वळख जाल्या वयतर तुजे आनी म्हजे आमचे दोळे बांदून आसचे न्ही, ते उक्ते आसात जे